कुडचडे लैंगिक अत्याचार प्रकरणाची फुडली चौकशी करपा खातीर गुन्यांव फाट्याकडेन ही केस दिल्या। या प्रकरणात अटक केल्ल्या सोहम नायकाक आता 4 दीस पुलीस ताब्यांत दवरला। DIG वर्षा शर्मा हांणी कुडचडे पोलीस स्टेशनाक भेट दिली। कुडचडेच्या वेगवेगळ्या सुवातींनी अल्पवयीन चलयांचे लैंगिक गैरव्यवहाराच्या प्रकरणाचेर भौशीक बोवाळ जाल्या उपरांत दक्षिण गोंय पुलिसांनी 20 वर्सां पिरायेच्या सोहम सुशांत नायकाक अटक केली। ताणें अल्पवयीन चलयांचो बलात्कार केलो आनी ताचे व्हिडिओ शूट करून तांकां ब्लॅकमेल केल्लें। ही केस आता फुडल्या चौकशी खातीर गुन्यांव फाट्याकडेन दिल्या। आज आम्ही सध्या कुडचड्या पुलीस स्टेशनार आसात आणि ह्या कुडचड्या पुलीस स्टेशनार सद्याक DIG जे आसा वर्षा शर्मा ही सद्याक विजीट दिल्ले कडेन आसा। आनीक जी फाटली सांतून पळयताले की एक केस जाल्ली, केस म्हणल्यार जो बोवाळ जाल्लो की एक भुरग्यान कितलेशे जो 16 ते 17 भुरग्यांचेर अत्याचार केलो म्हणून आनी त्यांचें शोशण केलं म्हणून हेचे खातीर त्या भुरग्याक लोकांनी लास्ट एजिटेशन करून लास्ट कुडचडे पुलिसान ताका धरलो आनीक सद्याक ताका JMFC कोर्टचो केप्यां साहेबांनी 4 दिसांचो रिमांड दिला। आज DIG जी आसा वर्षा शर्मा ही कुडचडे पुलीस स्टेशनार येवन तेणें आमकां सांगले कडेन आसा की ही केस जी आसा ही ट्रान्सफर केली कडेन आसा आनी क्रायम ब्रांचाक दिल्ले कडेन आसा म्हणून। आतां क्रायम ब्रांचा कडेन आतां व्हडलें एक आव्हान आसा की ह्या केसीचो कसो सूक्ष्म लायता ते, कित्याक लोक खूब चाळवून आसा आनीक लोकांक हें सत्य कितें आसा हें भायर येयल्लें जाय आसा आनीक हें भायर हाडटले म्हणूनच ही केस क्रायम ब्रांचाक दिल्ले कडेन आसा। आतां पळोवया केन्ना म्हणल्यार क्रायम ब्रांच ह्या केसीचेर सकयल चौकशी करून ज्या पीडित जे भुरगे आसात मायनर तांकां न्याय दितो म्हणून तो पळोवचे पडटलें। 3 cases and all impartial, neutral, professional investigation will be done. So और भी जो विक्टिम है उनको लाने की कोशिश होगी। ना एक गोष्ट विजिटा लावन आयलो की एक लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह किंवा एक लोकल म्हणून एक जबाबदारी आसता PI कडेन विचारपाक की जे चल्लां इन्वेस्टिगेशन तें सारके पद्दतीन जावनी, जे कोण खरेंच इनवॉल्व आसा तांकां पनिशमेंट जावपाक जाय तो जावपाक जाय, कोण इनवॉल्व ना तांची नांवां जर बेश्टी घालतात आनी ते पॉलिटिक्स करचे न्ही। एक विचार म्हाका कुडचडकारांक आमकां सगळ्यांक वाडोवन दिवंक कित्याक ह्या भशेन ताणें आतां एकवट दाखयला फ्रॉम गोंयशाक लागून म्हणा, ह्या प्रकरणाक लागून म्हणा, बंधाराक लागून म्हणा किंवा हेडक्वॉर्टर्साक लागून म्हणा, त्या भशेन कुडचडकार एकट्यान येवन आपलो एक इश्यू मांडटा। त्या भशेन म्हाका खरेंच तांकां वालोर दिन दिसता, आमकां सगळ्यांकच एकमेकां वालोर दिन दिसता की ज्या भशेन ते येता आनी इश्यूज घेता हाजेर कळटा की प्रशासन खंय तरी स्लो आसा किंवा प्रशासन खंय तरी इंट्रस्टेड ना हे इश्यू घेवपाक किंवा करपाक। अशें जेन्ना इश्यू जाता खंयच्या गांवांत तेन्ना गांवची बदनामी त्या इश्यूच्या बरोबर जाता। ती बदनामी जावची न्ही म्हणून हांव PI कडेन उलयतालो की हो इश्यू हांगा जालो, पनिशमेंट जातलो जावचो दॅट इज सेकेंडरी, पूण अशे ह्यो घटना परत्यो घडच्यो न्ही म्हणून आमी सगळ्यांनी एक कितें तरी वाट काडपाक जाय पडटा। कारण चडांत चड जबाबदार पेरंट्स आसतात, पूण ताचे बरोबर सोसायटी ह्या नात्यान आमी इल्लेशे जबाबदार आसता, प्लस प्रशासनूय इल्लेशे जबाबदार आसता। सो हे सगळे एकट्यान येवन जर तर कितें मार्ग काडटा आमी, कारण 15 ते 22 वर्सांचें जें वय आसा हे व्हेरी सेन्सिटीव एज आनी व्हेरी रिस्की आनी हें म्हणटात तो काळ आसता तो। प्रत्येक भुरगो आपल्या कंट्रोलान उरताच सो ना, सो थोडे आपल्या कंट्रोलान उरता, थोड्यांक मॅच्युरिटी बेगीन येता, थोड्यांक मॅच्युरिटी येना, थोड्या ड्रग्स आनी तातूंत त्या माध्यमांतल्यान आपल्याक नाकाशिल्ल्यो गोश्टी करपाक वतात। सो हें सगळें घडचें न्ही, हें सगळें जावचें न्ही म्हणून आमी सगळ्यांनी मेळून हाजेर कितें तरी एक तोडगो काडपाक जाय, कितें तरी एक वाड काडपाक जाय, जेणे करून अशे जे प्रकार घडले ते फुडें घडचे न्ही। हाका लागून हांव PIक मातसो मेळपाक आयलो, मागणी करपाक आयलो की हे इन्वेस्टिगेशनाक कोणाक अननेसेसरी भितर उरचो न्ही, हेंय एक रिक्वेस्ट करपाक आयलो। हे पारदर्शक आनी क्लीन एंड क्लियर इन्वेस्टिगेशन जावचें अशें ताका रिक्वेस्ट करता। थोडे लोक अशे आसा ह्या टॅक्नॉलॉजीचो दुरुपयोग कसो करचो हातूंत चड तकली घालतात आनी ही टॅक्नॉलॉजी लास्ट आमकांच म्हारग पडटा। आतां जे तुमी मोबायल पळयतात, मोबायलाचेर घराक बशिल्ले कडेन सगळें मेळटा, सगळ्यो सायट्स म्हणा, वायट सायटी म्हणा, सगळ्यो मोबायलाचेर मेळटा। पूण घरा कडेन पेरंट्स कितले म्हूण कंट्रोल करतले भुरग्याक, कारण भायर भुरगो कितें करता तें सगळ्या पेरंट्सांक कळटाचशें ना। म्हणून म्हणटा आमच्या सोसायटीची बी जबाबदारी आसा की गोंयचो भुरगो कोणीय समज खंय कितें करता दिश्टी पडलें जाल्यार पेरंट्सांक तें इन्फॉर्म करपाक जाय, पयलीं पेरंट्सांक इन्फॉर्म करपाक जाय। पेरंट्सांनी ते पॉझिटिव्हली घेवपाक जाय, कारण इट इज नॉट अ कंप्लेन। आपल्या भुरग्याक बरें जावचें अशें म्हणून कोण तरी आपल्याक सांगता, कंप्लेन अशें म्हणून सांगना म्हणून ते पेरंट्सांनी घेवन जाता तितले भुरग्याक सुदारपाक पळोवपाक जाय।
समज कितें डिफिकल्टी प्रॉब्लम आसा जाल्यार कोणाचो हेल्प घेवपाक किंवा रिहॅबिलिटेशन सेंटर आसा अशें खंयच्याय सेंटरान वचून ताका जर सुदारपाचो प्रयत्न करपाक जाता जाल्यार करचो अशें म्हाका दिसता. तातूंत जर आमचे खंय गरज पडटा जाल्यार वी आर ऑलवेज देर. उलयतालो हांव विक्टिम्स एप्रोच जाले म्हणून सांगतालो म्हाका जितले विक्टिम्साचें नांव डिस्क्लोज जायना तितलें बरें, कारण खंयच्याय विक्टिमाचें भुरगीं ती बाबडी खंयच्याय विक्टिमाचें जर तर आसा खरेंच आनी तांचें नांव समज डिस्क्लोज जालें जाल्यार ताका लायफ टायम तो टॅग उरता. कोणीय खंयी आसत जाल्यार तांकां त्याच नदरेन पळयतात त्याच आनी संबोधीत करतात. सो हें जावचें न्ही म्हणून आसा समज खरेंच जाल्यार तांकां विक्टिमाचें नांव डिस्क्लोज करनासतना करचें अशें म्हणून ताचें मागणी केली. कारण पुलीस म्हणटा ते हेय देव न्ही, तांकांय बाबड्याक खंय तरी बंधनां आसा, ते आपली ड्युटी करता पूण बंधनां सांबाळून जेन्ना ड्युटी करता थोडो प्रेशर येवन वयल्यान येता फुडल्यान येता तेन्ना तांकांय खंय तरी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी उरता किंवा तांचेय हात कंट्रोलान उरता. तेन्ना आमी लोकल रिप्रेझेंटेटीव म्हणात किंवा लोकल जे सोसायटीतले लोक आसा बरे ते म्हणात किंवा पॉलिटिकल एफिलिएटेड लोक म्हणात हे जर एकट्यान येवन जर हातूंत कसलो थोडो जर काडपाक मेळटा जाल्यार काडप म्हजे कोता. कारण आमचीं भुरगीं आसा, आमी पेरंट्स, आमचे भुरगे फाल्यां खंयच्या वायट मार्गान वचचे म्हणून प्रत्येक पेरंट्साक दिसता. सो हें कंट्रोलान जर हाडप जाल्यार भुरगे फुडल्या येणारी जी पिळगी आसा ती बऱ्या विचारान वतली आनी बऱ्या मार्गार वतली अशें म्हाका दिसता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर.